मडगाव राज्यात तिनाच्या सुमारात भयंकर अपघात घडलो. कदम बस स्टँडाकडल्यान SGPDA घाऊक नुसत्याच्या बाजारा वटेन वचपी टेम्पो चालकाचो गाडये वयलो ताबो गेलो आनी गाडयेन पार्क केल्या दुसऱ्या गाडयेक धपको दिलो. हातूंत गाडयेंतल्या कैरो वेळी पिराय 55 रावपी मोरे पिर्ला फातरपा हाका मरण आयलें, जाल्यार पिकअप ड्रायव्हर दीपक गांवकर गंभीर जखमी जालो. आयज सकाळी हांव 3:30 हांव असो पासियर जालो. सो असो पासियर आसा. हांवें हांगा एक ग्रीन कलर हे अशी कमर्शियल व्हिकल आहे, टाटा इस्ट टायप आशिल्ली. तिने हाडून एक व्हाईट कलर जो हांगा एक व्हेकल उबो आशिल्लो, 6 व्हिलर थर्माकोल लोडींग करतालो हांगा. तेणी ताका सामको मोकळी आनी सायडीन जो बशिल्लो पळय मनीस, तो हा जाता पिंजून गेलो. हा तिजून जमनीर पडलो. सो आनी मुखार रस्त्यार हांगा एक गाडी पाक आशिल्ली, सेम रिक्षा, आनी ते सायडीन आनी रिक्षा आशिल्ली. ते रस्त्यार हांगा गाडी पाक आसा रातपा सगळ्यो. सो थंय थंय मुखलो आनी तो पोलीस आनी ताका चान्सूच पळयलो धपान. सगळ्यांक गाडी चिपली, गाडी चिपल्या कारणान ताका भायर काडपाक ऑलमोस्ट 1 वर तरी गेले आसता. लोकांनी सगळ्यांनी खूब त्रासान भायर काडलो पाय फायर फायटींग आपण तेंच्यांनी भायर काडलो. तितले बरे एम्बुलन्साची नर्स आहा पळय, कितें केलें डिक्लेर केलें तो डॅड म्हणून. साडी आशिल्लो तो हात कट जाता म्हणून तरी ओवर बिटींग जाता आनी तकली पसून मार पडिल्लो. देवाक तुवें तो ड्रायव्हर सगळो सद्या सेफ आसा, ताका मागीर एम्बुलन्सान शिफ्ट करून हॉस्पिटलान व्हेला. सो मेन प्रॉब्लेम कितें काय म्हणलें, हांगा सद्दां आमी ऑलरेडी हायकोर्टान इन्स्ट्रक्शन बसून आसा की हांगा गाडयो अलावड करपाक जायना. पार्कींग खूब इश्यू जाता, सकाळी फुडें कोणी अशें 2-3 पळयल्यार सामकी गर्दी आसता. आनी कितें लोडींग जाता, कितें जाता कोणाक खबर. ही गाडयो कित्याक वसली, सगळ्या गाडयो सगळ्यो हांगा आसा उबी. सो हे सगळे पुलीस एक्शन, पुलिसान सगळे एक्शन घेवपाक जाय. आनी आमचे PIQ सांगता, हांव रिक्वेस्ट करता की असले गाडयो हांगा पार्क आहा, जे आमी काल तुमकां कॉल बी केलो सांगपाक. पुलीस येयली मागीर सांगपाक तांकां, तांकां सांगून गेले बट हे ज्यो गाडयो बंद आसा पळय, तांकां सगळ्यांक तुमी उबारून तर स्क्रॅपांक घाल्या. पुलीस येता तरी व्हरा हांगा नाका. एटलिस्ट तो जर गाडी जो वयतालो पळय तो लॉस कंट्रोल जालो तेजे गाडयेचो, तो वयतालो शेतां वयतालो, जिथे तरी उरतालो. आयज आयज सकाळी 3:00 सुमार होलसेल फीश मार्केट हांगा एक टाटा एस आनी हांगा ह्या रस्त्याच्या सायडीक पार्क केल्ल्या गाडयां मदीं एक्सिडेंट जालो. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाणे एस जो चलयतालो ताजो ताबो गेलो आनी ताणें थंय थर्माकोल जें लोडींग करताले ते गाडयेक पयली ब्रश केली, पयली एक गाडयेक. आतां नंतर मुखार आशिल्लें पिकअपींग वचून मोकली आनी थंय ताजी तातूंत भितर जो बशिल्लो क्लिनर सायडीक ते कुयरो वेळीप हो मोरपिल्लाचो 52 वर्सांचो भुरगो हाका आगताक मरण आयलें. हांगा हे दोनी सायडीक रस्त्याच्या गाडयो पार्क करतात आनी ह्यो गाडयो बेकायदेशीर पार्क करतात. तातूंत भितर चडशे थर्माकोल दवरिल्ले आसता. मार्केटांत हे थर्माकोल व्हरपाक बंदी आसा, कारण ताचें कारण हे हांगा थर्माकोल हें करतात. मार्केटांत जर थर्माकोल देंवयलें जाल्यार तांकां 2,000 रुपया फायन पडटा. ताका लागून हे थर्माकोलाची जी बॉक्स आसात ती हांगाच लोड करतात, हांगाच खाली करतात आनी हांगच्यान मागीर त्यो गाडयो हांगा पार्क करून दवरतात. दिसभर त्या दोनी सायडीक जर आमी पळयल्यो आमच्या फाटल्यानी गाडयो पार्क केल्ल्यो आसात. आनी हाजेर मेन म्हणजे फातोड्डा पुलिसांनी आनी मडगांव मुन्सिपाल्टीन एक्शन घेवपाक जाय आशिल्ली, ती घेतली वचना म्हणून हांचें फावलां. आनी असो जर ह्यो गाडयो नाशिल्ल्यो लोकलां म्हणण्या प्रमाणे जाल्यार हे कुयरो वेळीपालो जीव वाचता आशिल्लो खंय. आतां आमकां मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाणे कुयरो वेळीप हाका 2 भुरगीं आसात, एक चली जे 6वेक शिकता आनी एक चलो जो 10वेक शिकता. कुयरो वेळीपाची बायल ही 3 वर्सां फाटीं भायर पडिल्ली आनी ताका लागून हे एक्सिडेंटान जेन्ना कुयरो वेळीप भायर पडलो तेन्ना ताजी दोनी भुरग्यां अनाथ जाल्ली आसात. जर आज ह्यो गाडयो हांगा पार्क केल्यो नाशिल्ल्यो जाल्यार कुयरो वेळीपालो जीव वाचतालो अशें लोकलाचें म्हणणें आसा. आनी लोकलान डिमांड केल्लो आसा की हांगच्यो गाडयो फातोड्डा पुलिसांनी बेगींतल्या बेगीन एक्शन घेवन ह्यो गाडयो पार्क केल्ल्यो आसा त्यो क्लियर करच्यो. गोमंतक TV खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव प्रभू मलकनेकर.